तुझ्या येतां सोम्या निर्मळ बलिदान भेटयतां पातकांचे सोम्या मिळतां गोडा मानां तुका लब्धता सुकून गेल्यो शेळयो आमी सर्जाण आसा तुझ्या आदाराचेर सोम्या पातयेवन आसा भक्तीन तुजे लागीं सोम्या आमी आयल्या सर्वेस्परा देवा तुजो आदार मागता घालत्या काळजान मंदिरांत तुज्या येतां सोम्या निर्मळ बलिदान भेटयतां पातकांचे सोम्या मिरळटां गोडा मानां तुका लब्धता भाव भयणीनो सर्वांकी जेजूच्या नांवान स्वागत म्हणटा बर्थी 3 म्हयन्या उपरांत आमी इगर्जेंत आयताराचें मीस करचें आनी आज तुमी इतलीं जाणां धैर्यान सोम्याचेर बरवसो दवरून आमचे पात्रोन रेमेद मायेचेर पातयेणी दवरून हांगासर आसात ह्या मिसाचें बलिदान भेटोवंक तुमकां सर्वांकी हांव स्वागत म्हणटा आनी ह्या मिसा वेळार मरियेच्या कथा वेणकाळजा वाड्याची काल तांच्या पात्रोनाचें फेस्त जालें वाड्या घरां फेस्त मीस जावन हे मीस दितात मरियेच्या कथा वेणकाळजा वाड्याची तशेंच त्या वाड्यांत फाटल्या 3 म्हयन्यांत 3 मरणां जालीं देवादीन मार्सेलीन मिरांदा देवादीन विन्सी डिसोजा हेलेन डिसोजा त्या वाड्या घरांकी ती सासाण विशव मागतात तांकां त्या वाड्यांत हांव अकालीक मरण जाल्लें आसा विन्सी आनी हेलेनाचें तांकां काकुळदार देव सर्गीं ताज्या घरांत जागो दिवन दी म्हणून ती मागता आसतना आमी त्या तेगाय आमच्या भावा भयणींक आमी मागया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो तुमचे सगळे आसो भाव भयणीनो देवाक आमी अर्गां दिवया परत एक फावटी ह्या देवाच्या घरांत ताच्या घरांत ह्या पवित्र सुवातेर ताणें आमकां सांगाता हाडलेल्या खातीर फाटल्या 3 म्हयन्यांनी इगर्जेक येवंक जायनासतना आमी घरांत आसतना आमचो भावार्थ जिवाळ सांबाळूंक त्या देवान आमकां कृपा दिल्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांची भलायकी ताणें सांबाळल्या भलायकी बिगडलेल्या वेळार ताणें आमकां आपड गूण केलां आमच्या मोगाचीं परगांवांत आसात तांच्या कश्टां आकांताच्या वेळार देवान तांकां सांगात दिला मरियम मायेन तिची ससाय तांचेर सदांच वतल्या देवाक आमी अर्गां दिता आसतना मरियम मायेक आमी हरसिया आनी आमी मिसाच्या बलिदाना वेळार आमचो भावार्थ आनी दृढ जावंक आमी देवा कडेन मागया जेजुआईच्या वांजेलाच्या वचपान 5 फावटी आमकां म्हणटा भियेनाकात आनी आमी ह्या पिडेक जावं दी उरल्या खंयच्याय की भियेनाचेर आमचो विश्वास आनी बरवसो दवरन त्या भावार्थान आनी बरवशान जियोंक आमी प्रयत्न करया एक घडीभर मौनपणी ह्या देवाच्या घरांत ताचें हजरपण आमी बगया आमचे अस्कोतकायो आमचें उणेपण आमचीं पातकां वळखून त्याच देवाची काकुळटांनी बगसांनी आमी मागया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो तुजो गुन्या उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धाडून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत म्हज्या वंशदान सांगवार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन. सोमिया
काकूत कर सोमिया काकूत कर ख्रिस्ता काकूत कर ख्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर महिमा देवाकून सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पोद वेदात देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका भिन वाचता तुझ्या थोर वैभवा पासो आम्ही तुका वखणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोमिया देवा देवाचे शळये तू संसाराचे पाप करताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसला आमचे मागे मारून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया देवा आमच्या बापा जांकां तुझ्या मोगांतून तीर करताय तांच्या जिविताच्या सर्व गडितांनी तुमच्या बऱ्याक वावुरताय तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय ही आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. एरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी लोकांचे गुणगुणे म्हज्या कानांत पडले. सगळ्यांनींतल्यान बेश्टावणे धिक्कार ताका ताका आमी जडतेक उबो करया आनी म्हजे तोंडा पुरते इश्ट म्हणजे हांवें पांय सुकोवन पडोवंक आशेव नासले म्हणटाले ताच्या सुत्रांनी तो शिरकोवन पडल्यारय पडलो तवळ आमचे मुठी भितर ताका आमी अडसून धरयेत आनी आमचे हगे ताचेर काडयेत. पूण सर्वेस्पर एका बळवंत शिपाया बरी म्हजे बगलेकच आसलो देखून म्हाका जिवेशी मारूंक म्हजी पाठ धरण आसात तेच आपले पांय सुकोवन पडटले. म्हाका सांपडोवन म्हजेर सयत व्हरूंक ते सकचे नात. तांचे सलवणेंत व्हड अवमर्यादेक ते पडटले आनी विसरोंक नजो जाल्ली तसली लज ते भोगतले. दळबारांच्या सर्वेस्परा नितीवंताच्या तपासणारा मनशांची चिंतना आनी बोगणां पारकितल्या देवा तांचे तूं फारीकपण घेतालोय तें म्हाका पळोवंक दी कित्याक तुज्याच हातांत हांवें सोडलां म्हज्या न्यायाचें तीर्प. सर्वेस्पराक तर गितां गाया ताका हरसिया कित्याक आणव्याच्या हातांतलो गत आदार नातलेल्यांचो जीव ताणें वाटयला. देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार. श्लोक. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा. तुझे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा. तुजे पासत देवा ही निंदा हांव सोंसतां
तुजे सुपासोतो ही लज जावं बगता. हांव जाला म्हज्या भावा भयणींक परकी, म्हज्या दायजा गोत्रांक परदेशी. तुज्या घराचो मान राखचे खातीर लासता म्हजें काळीज. तुका केणतल्यांचो केबडायो म्हजेर पडत आसात. तुझे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा. बेगीनच म्हाका प्रसन्न जा म्हणून तुजे लागीं प्रार्थून मागता सर्वेस्परा. तुजे वर्ते दयेन म्हाका आयक देवा. विश्वासी दनिया पाव म्हाका. तूं सर्वेस्परा मोगाळ दयाळ काळजाचो, तर म्हाका जाप दी. तुजे अपार काकुळतीन म्हजेर दिश्ट घाल. तुझे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा. सर्वेस्पराचे जय हालेलुया. सर्वेस्पराचे जय हालेलुया. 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 सर्वेस्पराचे जय हालेलुया. यावर बेनूत गाया. सौम्या भक्तीन वंदिया. अर्गांदा कामी दिव्या. गीतांगां उल्लासिया. सर्वेस्पराचे जय हालेलुया. सर्वेस्पराचे जय हालेलुया. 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 सर्वेस्पराचे जय हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सभय आसो. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या 12 जाणां शिसांक म्हळें, मनशांक भियेनाकात. जें कितें दांपून आसा तें सक्कड उक्तें जातलें, आनी जें कितें गुपीत आसा तें सक्कड परगट जातलें. हांव तुमकां कितें काळोखान सांगता तें तुमी उजवाडान सांगा, आनी तुमकां कितें गुटान सांगलां तें तुमी पाक्यार तावन गाजया. कुडीचो जीव काडतेल्याक तुमी भियेनाकात, कित्याक आत्म्याचो जीव काडूंक ते सकचे नांत. बगार कूड आनी आत्मो दोनूय कोणान नाश करूंक सकतेल्याक तुमी भियेया. गिरबोज्यो पयशाक 2 विकिनात तुवें, तरी पूण तांचे भितर एकच एक तुमच्या बापाचे कबलाते विणे मरोंक बुंत पडशी ना. तितलेंच वेळ तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सक्कड मेजून दवरल्यात, देखून तुमी भियेनाकात. जायत्या गिरबुज्यां प्रास कितल्या की चड मोलाचे तुमी. देखून मनशां हुजीर कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडटा, ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडटलो. पूण मनशां हुजीर म्हाका कोण ना करता, ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय ना करतलो. देवाचें उतर हे वाकणली तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयच्या दिवसुतेचेर मुट्टून नियाळ आमी करया. हांगासर कोणी बेंच दिसानांतले कोणी आसात गी? टायम बेन दिसानांतले खंयच्याय की बियानांतले कोणी आसात गी? वल्ली खंयच्याय की बियाना गे. आतां एक वाग आयलो जाल्यार हांगा ते दळायलो 200 एकच चणे वय. आमकां सगळ्यांक ह्या संवसारांत एका न्हय एका संगतीची भिरांत आसा. भिरांत इल्ली गरज, पूण लेखावर्त भिरांत बरी न्हय. म्हणटात रिजनेबल फियर, अनरिजनेबल फियर. राजांवीक बे
आ राज हांव एक बें इल्लीशी भिरांत गरज. आतां ह्या दिसांनी संवसारार पिडा आसा, आमच्याय देशांत पिडा आसा, आनी आज आमी सगळीं मांडावळ घाल्या मिसाक या म्हणून आमी आज 175 जाणांनी मिसाक जाल्ले ह्या मिसाक. पूण हांवें हांगा मेजल्या प्रकार कांय 61 जाणां आमी आसा. तशें म्हटल्याना 61 जाणां आमी दैरान हांगासर आसा उरलीं येवंक नात. तें भोवशा आ राज हांव एक भिरांत जावंक पुरो. राज हांव एक भिरांत म्हळ्यार इल्ली भिरांत जायचें. आमी एकामेका पयस रावल्या, आमच्या हातांक सॅनिटायझर घालें, आमी मास्क घालें. ती राज हांव एक भिरांत कित्याक आमी भलायकी सांबाळूंक जाय. आमकां पिडा येवंक नजो आनी दुसऱ्यांक आमी पिडा दिवंक नजो. ती राज हांव एक बें ती गरज आसा, ती गरज आसा. अब्दुल कलाम आमचो देशाचो अध्यक्ष जाल्ल्या वेळार एका मिनिस्ट्रान ताका विचारलें खंय, अध्यक्ष बापा तूं खंयच्या दिसा खंयच्या वेळार राष्ट्रपती भवना भितर वेताय. म्हळ्यार मस्त जाणां मंत्री तांच्या ऑफिसाक वयच्या पयलें वेळ पळयतात आनी पुरा प्रायम मिनिस्टर आनी वो कले चीफ मिनिस्टर तांणी हुद्दो काडूच्या पयलें वेळ घडी पळोवचें आनी आसा मस्त तांचें ऑफीस बदलिल्लें मस्त आसा. तशें हो मनीस राष्ट्रपती भवनाक केदाळ येता म्हण विचारल्याक एका मंत्रीन. तो म्हणटा खंयच्या दिसा सूर्य सद्यांच्या बरीच उदेता गी, खंयच्या दिसा चंद्र हर्शेंच्या बरीच ताजो वावर करता गी, खंयच्या दिसांनी नखेत्रां ताच्या वर्तुळान सारके तरान भोंवन आसात गी, ते दिसा हांव राष्ट्रपती भवनाक येता. म्हळ्यार ताचो अर्थ हर एक दीस सूर्य उदेता, हर एक दीस चंद्र ताचें काम करता, नखेत्रां भोंवन आसात. म्हळ्यार देवान रचलें सगळें तांचे तांचे रितीन चलोवन आसतना हांव राष्ट्रपती भवनाक येता. खंयचोय हो वेळ तो वेळ म्हणून ना, हांव हर एक वेळ बरो म्हूण चिंता. तो मनीस शिकपी मनीस तशें जाल्यान असल्या पुरा संगतींक तो गण्य करिना. हांवें सांगलें आमकां इल्लीशी भिरांत जायचें, आमकां आमची भलायकी पाड जावंक नजो, इल्लीशी भिरांत जायचें. ह्या दिसांनी आमी उट्टूक पिश्यापरी गेल्यार जाताय, जायना. पोरूच आदल्या हप्त्यांत हांवें एक वॉट्सॅपार एक मेसेज वाचली. एकलो लॉयर उत्तर प्रदेशाचो खंय कोण ना, बरो घट्ट बॉडी बिल्डर, तो घट्ट मूठ आसा, 36 वर्सांचो प्राय. सो ताका समोर जाणांनी सांगलें काळे साहेबा जागृत कर, कोर्टाक येताय थंयसर कोण कोण लोक येता, लोकां सांगता बरसें ना केलें मास्क घाल, भलायकी सांबाळ. म्हाका कांय जायना तशें म्हणून गेलो. बावडो तरणाटो घट्ट मूठ मरण पावलो खंय. तो एका तराची दुसऱ्याच तराचो अहंकार म्हूण येत. आमी इल्लीशी भिरांत आमकां हर एका संगती विचार आसूंक जाय. पूण लेखा वर्त भिरांत आमकां हर एकल्यांक इल्लीशी कावजणी आसा. फाल्यां कितें जायत, मुखार कितें जायत, आमी चिंतल्या बरी जायत की, भुरग्यांचो फुडार कशें जायत, हे थोडे संगती आमी इल्लेशें आमी ताचे तें कावजणी आमकां आसूंक जाय. पूण आमी विशेश भियोवचें हांव फाल्यां भितर कितें जाय, परवां कितें जाय. आतां हांवें कोणें ज्योतीन कोणा सांगलें आयकलें, परगांवांत ताचो न्हवरो काम करच्या कडेन सुमार जाणांक कोरोना पिडा आयली, एकल्याक आयली. पिडा आयल्या कुठले ताणें जीवघात केलो. तितले भियोवची गरज आसा गी. पिडा आयिल्लीं कितलीं जाणां बरीं जावंक नात गी, बरीं जातात. अशें त्या तरान एखाद विशेश तरान भियोवचें, हें करनासतना रावचें. ती आ राज हांव एक भिरांत. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू आमकां आयच्या वांजेलाच्या वाचपान म्हणटा भियेनाकात. एक पावटी न्ही, 5 पावटी तो आमकां म्हणटा भियेनाकात, भियेनाकात, भियेनाकात. जेजू म्हणटा तुमच्या कुडीचो जीव काडटल्याक तुमी भियोवची गरज ना. तुमच्या कुडीचो आनी आत्म्याचोय कोण जीव काडूंक शकता ताका तुमी भियेया. आमच्या कुडीचोय आनी आत्म्याचो जीव काडूंक अधिकार आसा देवाक मात्र. आनी जरी तरी आमी त्या देवाक भियेनासतना तें केलें जाल्यार साध्य जावचें ना. कितलेंय वखद आसात ह्या दिसांनी आनी कसली सवलत आसूंक पुरो. व्हडले धाकटेर सयत ह्या पिडेंत मरण पावल्ले आसात. तशें जाल्यान कोण देवाक भियोन चलता आनी कोण देवाचें भावार्थ दवरून चलता तो मनीस मरणाच्या तणीर आसलोय बरो जावन फाटीं आयलो आसा. इटेलीन एकलो 96 वर्सांचो दादलो उरली पुराय 70 वर्सांच्या चड पिडेस आसली मरण पावल्यांत. हो मनीस भावार्थांत आसलो. थंयसर आसल्या वेळार तो मागणें करनासतना कसो लोक एक बडबो ताजे लागीं आयिल्ल्या बरी ताका बघता. मरणाच्या तणीर तो आसलो तो मागणें करता आनी 96 वर्सांचो तो दादलो बरो जावन फाटीं येता. आनी त्या वेळार ताचें बिल्ल कितलें म्हणून एका दिसाचें बिल्ल ताका दिवंक नासले पयशे.
ताका बिल दाखयल्लें खंय सुमार मस्त पयशे आनी त्या वेळार तो गळगळ्यान रडता खंय गळगळ्यान रडता थंयसर आसले नर्सी विचारता कित्याक तूं रडताय तुवें पयशे दिवंक नात काल याळे तुज्या खातीर इतले करचल्यात म्हूण तुका सांगचें त्या वेळार तो रडोन म्हणटा खंय एका दिसा म्हाका सुवास काण गेल्ल्याक हांवें इतले पयशे दिले जाल्यार हांव रडतां कित्याक म्हळ्यार म्हज्या जल्मातावन आज पर्यंत हांवें कितलो सुवास काण गेला देवान म्हाका दिल्लो आनी त्या देवाक हांवें कांयच फाटीं दिवना न्ही त्या देवाक म्हाका कांयच फाटीं दिवंक जायना पूण हांव आज तावन हर एक स्वास काडटा आसतना हांव देवाचो उडास काडटां आनी देवाक अर्गां दितां भाव भयणीनो ती भिरांत राजामेक भिरांत आनी तसली भिरांत आमकां जावंक आमकां आसूंक जाय हांव देवाक दुखयतांगी ताज्या उपादेसां विरोध वेतांगी ताची नियमां पाळिनासतना हांव रावतांगी देवाच्या कुशे विरोध येतांगी ताच्या उपदेशां विरोध ताणें सांगिल्लें करनासतना ताणें करूंक नजो म्हणलें करन हांव देवाक आनी पेल्याक दुखयतांगी असली भिरांत आमकां आसूंक जाय उरली खंयचीच भिरांत फाल्यां कितें जाता परवां कितें जाता त्या तरान आमी विशेष कटची गरज ना एक ल्हान भुरगें ताच्या आवय बापायच्या हुस्क्यार आसतना कसल्या संगतीकी भियेना तें भुरगें आवयच्या बापायच्या हुस्क्यार आसतना कसलोय गडगड येवन ती कितें जावन तें भियेना कित्याक ताका एक धैर्य आसा म्हज्या आवय बापायच्या हुस्क्यार हांव आसा आनी केदाळा आमी असल्या बरवशान असल्या भवडतान आमी आसा तवळ आमी भियोवची गरज ना जेजू म्हणटा परत आनी परत भियेनाकात तुमकां कळीत आसा की वांजेलांत पवित्र पुस्तकांत वांजेलांत न्ही पवित्र पुस्तकांत बायबलांत भियेनाका म्हणलो शब्द कितले फावटी आसा गोता गी हांवें हाजे पयलीं एक फावटी शर्मा औरंगात सांगलो उड आसा म्हाका कितले फावटी 365 फावटी कितले फावटी 365 फावटी एका वर्साक कितले दीस आसचे 365 बायबलांत 365 फावटी हो शब्द आसा खंय भियेनाका म्हणून तर 365 फावटी तो शब्द कित्याक म्हळ्यार हर एका दिसा देव आमचो सांगता भियेनाका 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 आमी सकाळीं उठोवन एक फावटी उडास केल्या बरो म्हजो रचणार म्हजो देव म्हाका म्हणटा भियेनाका आनी तशें आसतना आमी भियोवची गरज ना आमी भियोंक जाय कोणाक देवाक मात्र उरल्या संगतीक आमी भियोवची गरज ना उरल्या कोणायकी आमी भियोवची गरज ना उरलें कितेंय करूं दी घालें करूं दी ताणें केल्लें सगळें बरें वायट देवा मुखार वेता आमकां तें लागच ना ताजो कितें बरें वायट आसा तें तांकांच मेळटा आमी वायट केलां आमकांय तें मेळटा ताज्या बदलाक देवाचे उपादेश नियमां आमी पाळ्ळीं देवाच्या कुशे प्रकार आमी जियेल्या आमी खंयच्याच भियोवची गरज ना ह्या पिडेकी आमी भियोवची गरज ना इगर्जेक तुमी धैर्यान आज आयल्यात आमी सुमार 175 180 बसका घाल्ली ह्या 3 वाड्यात हांव इतलीं जाणां मिसाक येवंक साध्य आसा तीं येतालीं म्हणून मस्त जाणां भियान घरा रावल्यान काली तशेंच आज तशेंच सकाळींचे मिसाकी वय आमी हांगासर भोवशा मार्केटीन ताज्या की चड बिंदास आमी भोंवता हांगासर आमी मार्केटीन टेम्परेचर पळयता ते हां मुगरान टेम्परेचर काडलें पळयलां तुमी लिनाबायेन अंगडी गेल्ल्या वेळार टेम्परेचर काडलें पळयलां रांदोळे हाडटाना फ्रुट्स हाडटाना पूण हांगा तर आमी टेम्परेचर काडलां आनी पोरू इगर्ज इतली नितळ कर नाल्लें पुरा कोरोना येणें बोंतुणेचें पुरा व्हरून ऊन उदक घालचें मिसरेन पूर्ण जालां तशें जाल्यार आमचे इगर्जी आमी येवची भिरांत ना धैर्यान आमी येया पूण आमी कितें नियमां पाळूंक आसात पळय ती नियमां आमी पाळूंक जाय त्या दळा खंडीत इगर्जेंत एका धांवन आनी एकल्याक पिडावेची साध्यच ना कित्याक त्या तरान आमी मांडावळ करता तसलो बरवसो आमकां जावंक जाय इंग्लिशांत एक सांगणी आसा नो लायफ इज मोर सेक्युअर दॅन लायफ सरेंडर टू गॉड ह्या संवसारांत खंयचेंय आमचें जिवन तितलें भद्रतेचें न्ही देवाचेर पातयेन जियेल्लें मात्र जिवीत भद्रतेचें ताज्या की व्हडली भद्रती आमकां ह्या संवसारांत कितेंच ना तशें जाल्यार आयच्या वांजेलाचो वाचप पयल्या वाचपाचो संदेश आमी तोच घेवचो पयल्या वाचपान जेरेमिया प्रवादी म्हणटा म्हजे विरोध कितले जण कितेंय वायट करनासात निमाणें तो म्हणटा सर्वेस्पर म्हजो वीर भद्रती ताचे विरोध कोणी म्हजे विरोध जुसोंक ना कोणीय म्हाका वायट केल्ल्या बरी ना तसो बोवाड तितलो आसलो की साबार जाण ताका दुस्मान आसले तूं भियोंक ना सर्वेस्पर आसा म्हजे थंय आनी तूं एक वीर झुजारी म्हज्या पक्षान आसा म्हाका कितें जावचें ना भाव भयणीनो ह्या परिस्थितीन आमी आसतना असलोच बोवाड आमचें तें आसूं असल्याच बरवशान आमी जियोवया आनी संतोशान देवाक हरसून देवाक अर्गां दिवन जियोवंक आमी प्रयत्न करया
आमी उबे रावया आनी त्रियेक देवा ते आमचो बोवाट घट्ट ताळ्यान उसारया. सतमंतान देवाक सर्वोपचारा बापाक सर्ग आनी प्रथमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुत्राक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेंत संभवलो, अंकुआर मरियेंतान जल्मलो, पोंस पिलाताक ताणें सोंसले, ताका उपकार जालो, तो मेलो आनी ताका केलो, तो मेल्ल्यान देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर्व देवा बापाच्या उजव्या बसला, तेंकां उजव्याची आनी मेल्ल्यांची मनसुबे करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचें मुसाळें कुडीचें जीवनपण ससनाचें जिवीत. आमेन. बाबा भयणीनो, आमचे ते सवा आमची मागणी त्याच काकुळदारा बापा समोर आमी आतां दवरया. बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी परिस्थितीक भियेनासता पवित्र स्नानान लाभल्लें आपोवणें आनी मिसांव जीव धैर्यान तें परगट करून तांकां कृपा आनी पवित्रात्म्याची ससाय दी म्हूण मागता. बापा, आमचें मागणें आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राचें आडाळतें चलयतल्या समाजाच्या मुखेल्यांनी जात कात धर्म पळयनासता खंयच्याय परिस्थितींत लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वावरूंक तांकां आधार दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. पिडेशिडे वरवीं आनी विविध रितीच्या आनवार आनी अडचणे वरवीं कश्टांच्या आमच्या भावां भयणींक तांच्या कश्टां दुखांनी आमचे कुमकेचो हात दिवन दुबळ्या धाकट्यांक भरवसो दिवची हातेरां आमकां कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या भुरग्यांनी आनी युवा जाणांनी तुज्या पुताच्या मौल्यांनी वाडोवंक आनी बाबर्थांत थिरासाण सांबाळून पवित्र सभा बांदून हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबाच्या समेस्त सांद्यांनी कश्टां आनवारा वेळी भावार्थ सांडिनासतना सदांच मागणी करून आनी पवित्र पुस्तक वाचून नियाळन जियोंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, कोविड-19 पिडे वरवीं संवसारार कश्टांतल्या सर्वांक आमी तुका समर्पिता. पिडे वरवीं कश्टांतल्यांची तूं बरमत पाव, आपड तांकां तूं गूण कर. हे पिडे वरवीं मरण पावल्ल्यांक ससाण विशेव दी. पिडेस्तांचे सेवा साकरी करतल्यांक हे पिडेतावन राख. तांच्या सेवेक तुजें इनाम तांकां लाभो. पिडा विस्तारलेल्या वरवीं कश्टांक संपडलेल्या सर्वांक तुजो दैवीक आधार लाभय. तुजे दयेन आनी पदवेन बेगीनच ही पिडा निवार आनी आमकां सुशेग दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. मौनपणी आमी आमच्या खासगी गरजां खातीर आतां मागया. बापा सर्गींच्या तुजे समोर दवरली सर्व आमची मागणी दयेन तूं स्विकार कर. आमी तुका उलो मारता बापा, संवसारार विस्तारान नासली पिडा तूं तुज्या एकाच उतरान तुज्या पदवेन ती ना कर. तुका साध्य म्हणलें कितेंच ना म्हणून आमी बरवसता आनी असल्या बोवाळटान धैर्यान तुका आमी उलो मारता बापा. पिडा शिडा सगळी ह्या संवसारांतली तूं काडून घाल आनी आमी सगळ्यांनी संतोशान स्वतंत्रायन इगर्जेक येवन तुका हरसूंक तुका अर्गां दिवंक तुजें आराधन करूंक आमकां तूं फावो कर. आमच्या हेर गरजांक तूं आमकां पाव हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. Mogaso,
तुमचे तुका आमी समर्पिता. भाऊ भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्वपदवेदार देवा बापाक मानवलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेश्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचो वाकडणेचो यज्ञ मानून घे. ह्या यज्ञा वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजांची भक्ती ही आमी मागतां तुज्या सुपुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कश्टां मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या महिमेवन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दरबार आमचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खडोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडन ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट आनी मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हे रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. Bavarta so good purgatoria. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. जिविताचो उंडो ही चडवणेची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा सगळ्या संवसारार विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बुरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मळ पळोवंक फावो कर तिंबियर आसच्या ह्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हण आमी मागता अंकवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगेवन जुजे तिचो भोव निश्कळवंत पती भगेवन धर्म दुतां सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां तूं फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सरवंदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दैर घेवन सांगात आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया कर ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचें भाग आमच्या सरवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें परवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन चड पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर ह्या तुज्या भुरग्यांच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी एकवटान सांबाळ तुजी येताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती समाधान सदां काळ तुमचे सवे आसो तुमचे सवाय आसो एकामेकाक शांती दिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी बाबा भयणीनो पळया जेजू क्रिस्ताक भियेनाकात म्हूण आमकां दैरान बडसो तो ताच्या जेवणाक आमकां आज ताणें आपण हाडलां आमी सर्वां सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली कूड आनी रगत आमकां सासनाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन तुका घेवंका
शेता हांव तुका सेवकला लेता येतू काळजान मुझ्या ये मुझ्या काळजान ये मुझ्या काळजान जेजू सोडवून धारा ये मुझ्या काळजांत आनी भिडार थंयसर कर जेजू सोडवून धारा तूं सगळोच म्हजो आनी हांव सगळोच तुजो तुका हांव अत्रेकता ये तूं म्हज्या देवा आनी तूं म्हज्या जिवा रावचे सांगाता ये म्हज्या काळजांत ये म्हज्या काळजांत जेजू सोडवून धारा ये म्हज्या काळजांत आनी भिडार थंयसर कर जेजू सोडवून धारा तुका विसरचोना तुजे थंय एक जाता हांव आतां आनी सदां सासणाक तुजो जाता ये म्हज्या काळजांत ये म्हज्या काळजांत जेजू सोडवून धारा ये म्हज्या काळजांत आनी भिडार थंयसर कर जेजू सोडवून धारा प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां बरो हे परी सदां तुका मोगान एकवटून सासणाक बाळटा तुजो फळ आमी काडू हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. गडीभर बसा. मुगाचे न्हू भरती 3 म्हयन्या उपरांत परत आमचें देवाळ देवाचें घर हें उगडलां. देवाक आमी अर्गां दिता. बेगीनच सर्वांक म्हणजे सर्व आमच्या प्रायस्तांक मालगड्यांक 60 वर्सां वयल्यांक ल्हान नेणट्या भुरग्यांक इगर्जेक येवन देवाक हरसूंक फावो जावं दी म्हणून आमी दिसपट्टें मागया. सोमारा तावन म्हणजे फाल्यां तावन हप्त्याची मिसांय आरंभ जातात. मिसाक येवंक आसा कोणाक येवंक जाय तांणी पूण 10 वर्सां वयल्यांनी 60 वर्सां भितरल्यांनी मात्र मिसाक येवचें. आमी हांगासर एक बागील उक्तें दवरता. थंयसर टेम्परेचर आमी चॅक करतले. सॅनिटायझर आमी दवरता. ती कायदे नियम आमी पाळूंक आसात. मिसाक येतल्यांनी तें पाळचें. कोणाकी मिसान दिवंक आसा जाल्यार तुमी ऑफिसान दिवयेत. हप्त्या मदें ऑफिस उक्तें आसा. फोनारय तुमकां येवंक जायना जाल्यार फोनार मिसान दिवयेत. पयशे तुमी उपरांत दिवयेत. आज आनी एक मीस हांगासर आसा 10 वरांचेर. तें निमाणें मीस जावन आसतलें. पावसुळे दीस आरंभ जाल्यात. उदक जिरोवच्या विशीं
जलबंधन हाचे विशीं माहेत आटापचें कागद गुरकार प्रतिनिधींक वाड्याच्या संचालकांक पावीत केलां. वाड्या जमत्यो ह्या दिसांनी करूंक जायना, तरी वाड्यांत उदक जिरोवचें हें काम आमी चलोवन व्हरूंक प्रयत्न करया. मिस जावन तुमी आतां पाटी वेता आसतना हांगासर मुखार आसलेल्यांनी ह्या कुशल्यांनी ह्या बागल्यांतल्यान भायर वयचें, थंयसर मदगात आसलेल्यांनी तेणें भायर वचेत, स्त्रियांनी अशें भायर वयचें, थंयसर आसलेल्यांनी फाटल्यान तशें भायर वयचें, त्याच दारांतल्यान तुमी भायर वयचें नाका. आयकळा आनी एळिंजे ग्राम पंचायताचो तिरवो जमिनीना भूकंदाया पंचायत ऑफिसांत जून 23 तारखे भितर बांदूंक आदेश दिला. आदली रशीद वा आतांची RTC कॉपी व्हरून तुमी तो तिरवो बांदूंक जाय म्हणून पंचायतांतून आमकां कळयलां. भाव भयणीनो, मिसाक आयिल्ल्या तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. दैरान तुमी मिसाक आयल्यात. आमी दैरान इगर्जेक या, कांयच भियोवची आमी गरज ना. हांगासर आमी सगळीं मांडावळ बऱ्या तरान घाल्या, बऱ्या तरान आमी शिस्त आनी कितें नियम आसा तें पाळटा. पिडायोंची खंडीत जावन साध्य ना, पूण आमी जागृतकाय घेवंक जाय. घरा येता आसतना जावं दी, हेर सुवातेर जावं दी, आमी आमच्या कुडीची भलायकी आमी सांबाळया. कित्याक आमच्या घरांत ल्हान भुरगीं आसूंक पुरो, प्रायस्तांय आसूंक पुरो, तांची आमी मतीन दवरून तांच्या सगळ्यांची भलायकी आमी सांबाळचें. उडास दवरा. घरा वचून हेरांकय तुमी ह्या विशयान सांगचें. आमी मिसाक गेल्ले हांव सगळें बरें आसा, कांय भियोवची गरज ना म्हूण तुमी सांगा तुमच्या शेजाऱ्यांक, वाड्या घरांक. अशें जाता तितल्या जाणांनी आमी गरजेक येवन देवाक खर्सूंक जाय कोण ना. देवाची ही मांडावळ जावंक पुरो. 3 म्हयने आमकां इगर्जेक येवंक जावंक ना. आमकां मस्त बोगलां काळजांत आमकां बोगलां जावंक पुरो. म्हाका मस्त जाणांनी सांगलां इगर्जेक येवंक जायना फादर, पिसां बरी जाता म्हणून. वय देवा लागीं येवचें, हर एक आयतारा मीस बटोवचें. आमकां एक आमच्या जिणयेचें एक प्रमुख घडीत तें उरती दादोसकाय ती आमकां ना म्हणटा आसतना आमकां खंडीत बेजार जाता. पूण आतां आमकां अवकाश आसा, आमी सगळीं नियमां पाळन इगर्जेंत येवन मिसाचें बलिदान भेटया. हेरांक सांगा आज मस्त जाणां उणी आसात. कालच्या मिसाकी उणी आसलें, सकाळींच्या मिसाकी उणी आसलीं, पूण भोवशा मुखल्या आयतारांनी येतीत. आमी ह्या विशयान बरें हेरांक कळीत करया. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सव्वें आसो, तुमचे सवय आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बोट उपकार. दिसाच्या सुरवेर आनी आतांय साबार जाणांनी हांगासर बरी सेवा दिल्या, तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमचेर रेमेत मायेची ससाय मागता. तुझे नाव गाता, माया मोगान हांवची येता. सोल्या हांव वेता, तुका अर्गां दिता. तुझे नाव गाता, माया मोगान हांवची येता. उजवाड तुजो पांकय मोजेर आता, सता वाटेन मेटा काडून वेता. उजवाड तुजो पांकय मोजेर आता, सता वाटेन मेटा काडून वेता. सोमल्या हांव वेता, तुका अर्गां दिता. तुझे नाव गाता, माया मोगान हांवची येता. रेमेदी सैबिणी आम्हा पासून विनंती कर. मोगाळ पुत्रा सोबय आंकवार मोरी आशीर्वाद दी आमकां.
भगे वंकुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.